हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. कसे आहात तुम्ही सगळे? आय होप तुम्ही सगळे बरीच असतील. तर वेलकम करतो आम्ही सो माझ्या चॅनलचे ज्याचे नाव असतं भुवन गर्ल ब्लॉग्स. तर आयज कॉलेजींचे ब्लॉग स्टार्ट होता आणि आता माझे असं प्रेझेंटेशनाची घेऊन बसलेले. म्हणजे आयज म्हाका प्रेझेंटेशन हा दिवपाक आता लागी पावता ताका लागून म्हटलें पयलीं माझी प्रेझेंटेशनां दिवन काडलेलें. फाटी आमचे सेमिनार रिटर्न सेमिनार आसले ते दिल्ले. आता आमचे ओरल प्रेझेंटेशन हा पळय ते दिवपाचें आहा. सो म्हाजे एक्चुली रोल नंबर खूब फाटल्यान 17 तारीख बीन अशें आहा. आनी म्हटलें येवंक गावात ना गावात कित्याक लग्नाचो बोवाळ म्हणटा बांदून पुरळ जातलें. सो ताका लागून म्हटलें आसूं न्ही पयलीं दिता पळय तीच बरी म्हणून आतां पयलीं दिवन काडटा. आत्तां जस्ट म्हाजें प्रेझेंटेशन दिवन जालें फ्रेंड्स. आतां हांगासर येयला आनी हेंच्या वांगडा बसून पयलीं च्या घेता आनी मागीर भायर सरता. घरा वचूंक जाय मागीर कशें काम आहा. A few moments later. आता फ्रेंड्स युनिफॉर्म न्ही ताका लागून जॅकेट घालचें पडटा कित्याक परवरसून येता आसतना आख्खो धुल्लो आनी आख्ख्या धुल्ल्यान शर्टाक खूब बुरसो जाता धवो शर्ट. ताका लागून जॅकेट घालतात हांव आनी हरशींच हांव घालतालें जॅकेट. म्हाका जॅकेट जायच पडटा कित्याक नाजाल्यार धुल्लो आख्खो बसल्या उपरांत बुरसो जाता आनी धुल्ल्या उपरांत सुद्दां थंय मागीर हें वचाना कित्याक थंय परवरी काम चलता न्हू ताका लागून. तर आमी आतां वयता घरा. पळोवया आयज ट्युशन बीन घेतल्या उपरांत कामाक वयचें ना डायरेक्ट मामागेरूच वयतली मागीर आमी. तर फ्रेंड्स हांव जस्ट आत्तां घरा पावलें फ्रेश बीन जालें बेगीन आनी म्हाका हे आतां दीस खुबूच म्हटल्यार 3 दिसूच उरले आतां फक्त लग्नाक. आनी आयज हांव ते हेचो आरी वर्क करतलें म्हणजे घरात कडेन. आनी पळय ग्लू बी हाडला ग्लू आनी हांगासर हे पळय अशें हे सगळे बॉल चेन बीन आनी बिड्स बीन पळय आहेत. हे ऑर्डर करून हाडलेलें हांवें. सो हे आतां करून घेता हांव. म्हाका जाता पळय न्हू तशेंच करता फ्रेंड्स. म्हणजे एक आतां फर्स्ट ट्रायली मागीर फुडें जर मागीर केन्ना गरज पडली जाल्यार मागीर म्हाजें हांव करूं शकता न्हू ताका लागून. चला आतां करुया स्टार्ट. फ्रेंड्स आतां ही चेन हांवें पळय लायली अशी अशी आनी आतां फूल लावन घेतलें. मागीर मातशी हांगासर मोठी बॉल चेन आनी परत सायडीक बारीक ती अशी करून लावन पळयता कशें दिसता पळय न्हू तें. म्हाजे हांगासर इल्ली हांगासर गॅप आसा तुमकां दाखयता. ह्या ब्लावजाच्या हातीक पळय हांगा मदीं गॅप आसा सो हांगासर बरें दिसतलें न्हू तें. म्हाका दिसता तें आरी वर्क बीन आतां करता न्हू ताका लागून तें केलां. ब्लावज बी म्हाजो शिवला ऑलरेडी आनी तोच शिवनूच मागीर करतलें म्हणून दवरलेलो. तर आतां कंप्लीट करून घेता. फ्रेंड्स म्हाजे हांगासर अशें ह्या हातीक लावन जालें आनी ह्या हातीक लायलें. आतां हांगासर हेका लायता फाटल्यान गळ्याक अशें मोतयाचें ते लायल्या उपरांत मागीर एकदां कंप्लीट लूक दाखयता तुमकां. तरी आनीक म्हाका करपाक जाय ते मागीर. A few moments later. आतां जेवण बीन फ्रेंड्स सांजचें आतां वयता कामार कित्याक आतां लगीनूय लागीं पावलें न्हू आनी आयज मातशें बेगीनूय येतलें कित्याक आयज आमकां देवळान वचोंक जाय रातचें आमच्या भवानीच्या ओटी भरपाक लागून. A few moments later. तर फ्रेंड्स आतां आमी रेडी जाली वचपाक लागून. आयज आमच्या कुलदेवीची आमी ओटी भरतली म्हणजे आमकां वर्सान वर्स भरचीच पडटा ती. सो आतां रेडी बीन जाला आतां भायर सरता. हांव ओमकार नेहा बीन वयता आनी गोंधळूय आसतलो. तुमी म्हाजी कोण फाटली सबस्क्रायबर आहा पळय तेंच्यांनी पयलाच आसतलो म्हाज्या चॅनलाचेर गोंधळाचो व्हिडिओ बीन. पूण आयज हांव तुमकां परत दाखयता जी कोण न्यू एड जाल्या पळय न्हू म्हाज्या चॅनलाक जी मेंबर्स जाल्या पळय न्हू आतां न्यू तांकां लागून. तर चला फ्रेंड्स आतां आमी या लायटींग स्टार्ट फ्रेंड्स कित्याक आमचे भवानीचे आसता तेन्ना अशीच घालतात लायटी सगळ्यो लायटी घातल्या. परा घालता ओटी भरता आमी ताका लागून. तर फ्रेंड्स भजन बीन जालें. आतां हांगासर गोंधळाची तयारी करता ते सगळें क्लीन बीन करता. थंय तेल बीन आसलें काय मागीर निसरोंक जाता ताका लागून तें साफ करून घेता.
Mama,
फ्रेंड्स गोंधळ बीन झाला आता ओटी भरपाक स्टार्ट जातल्यो मारावल्या ही पळत फाटल्यान लायनी आता 12 विचारतात कितें विचारूंक जाय पळय न्हू तर फ्रेंड्स टायम आनी आतां आमी वयता घरा फुडें दादा आसा फाटल्यान पळया ती येता आयज ओटी बीन भरून जाली आनी 1:55 म्हटल्यार आतां घरा पावता म्हणसर आमकां 2 जातली तर चला आता